उधर रेवोल्यूशनरी मनोज परब, मयूर आगसीकर गुड मॉर्निंग तुमकां सगळ्यांक, सॉरी गुड आफ्टरनून. तुम्ही जाणा आसतले गोंयान आमच्या आयज गोंयकार एवरी डे रस्त्याचेर आसा, रस्त्याचेर प्रोटेस्ट करता, गोंय साल्वार करपाक आवाज काडटा आनी भायर सरता. हालीं एक म्हयनो जालो जो मोठो विशय गोंयांत चल्ला तो म्हटल्यार ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीचेर जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन चल्ला, जे स्ट्रक्चर चल्ला, त्या स्ट्रक्चराचेर लोकांनी बोवाळ केलो, लोक एकठांय येयले, लोक जागृत जाले, लोक थंय हंगर स्ट्रायकाक बसले, प्रोटेस्टाक बसले आनी जी आमची हेरिटेज सायट आसली ती वाचोवपाक लागून सगळ्या गोंयकारांनी तेंको दिवन सरकाराचेर प्रेशर हाडलो. ज्या सरकारान आमचे हेरिटेज, आमच्यो गोंयच्यो जमनी आनी आमचे गोंय जे साल्वार करपाक जाय आसले, तेका लागून जे पॉलिसीज करपाक जाय आसले, जे कायदे करपाक जाय आसले, कायदे केला ते राखपाक जाय आसले, इम्प्लिमेंट करपाक जाय आसले, ते मात सुद्धा जाल्ले ना आनी मात सुद्धा जायना. आता लोकांच्या प्रेशरार थंय आमचे गोंयकार भाव कंटिन्युअस थंय बसलेले आहा, प्रोटेस्ट करतात आनी ते मागता की जे इलिगल स्ट्रक्चर आहा ते डेमोलिश जावपाक जाय म्हणून. लोकांच्या प्रेशरान थंय सरकारान जे टीसीबी परमिशन दिल्ले ते रिवोक केले, पंचायतीक सांगले तुम्ही इन्स्पेक्शन करचें, ऑर्डर रिवोक करची. हे सगळे जाले आसतना आयज आमी ओल्ड गोवा थंय गेल्ले, आमचे चर्चीन आमचे थँक्स गिविंग मीस आसले, त्या मिसाक आमी प्रेझेंट रावले, हाजीर आसले. ते मीस जाल्या उपरांत आमी थंय जे प्रोटेस्ट करपाक आमचे गोंयकार भाव आनी भयणी बसला तांकां वचून जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना आमकां तेंच्यांनी सांगले की हे अजून मेरेन डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली ना, फक्त टीसीबीचे परमिशन जे आहा पळय ते रिवोक जाल्ले आहा. सो जो मेरेन डेमोलिश जायना, जो मेरेन ऑर्डर येना क्लियर आनी जो मेरेन ते स्ट्रक्चर डेमोलिश जायना तो मेरेन ते थंय प्रोटेस्टाक आसतले. आनी आमी तांकां आश्वासन दिलां, आमी तांकां सांगलां, प्रॉमिस केला की आमचे भुरगे जशे ह्या फायटान अजून मेरेन लोकां वांगडा आसा, गोंयकारां वांगडा आसा, तशेंच ह्याय फुडें आसतले. आमच्या कडल्यान जो जो सपोर्ट तांकां जाय तो सपोर्ट आमी तांकां दितले. जो सपोर्ट जेन्ना जेन्ना ते आमकां उलो मारतले तेन्ना तेन्ना आमी थंय हजर आसतले, आमी तांकां प्रॉमिस केल्ल्या. एक क्वेश्चन येतालो की रेव्होल्युशनरी गोवन्स थंय प्रोटेस्टाक कित्याक ना म्हणून. आमी इतलेंच हे क्लियर करपाक सोदता की जेन्ना फर्स्ट टायम उलो मारतलो तेन्ना पासून ते आयज पर्यंत रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे आमचे भुरगे आसा, क्रांतिकारी भुरगे आसा गोंयभरचे, एवरी टायम थंय पावल्ले आसा ओल्ड गोवा. आतां पासून जेन्ना ते प्रोटेस्टाक चल्ला तेन्ना आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे मेंबर्स जे क्रांतिकारी जा ते थंय वचून तांकां तेंको दिल्लो आसा. जो लोकांचो प्रोटेस्ट आसा, जो गांवकारांचो प्रोटेस्ट आसा, गोंयकारांचो जो प्रोटेस्ट आसा, त्या प्रोटेस्टाक आमी वचून आमचे मायलेज घेवप, आमचे नांव करप, थंय फेक पब्लिसिटी करप, लोकांचो प्रोटेस्ट हायजॅक करप, हे आमकां मान्य ना. जेन्ना चांदोर पासून जेन्ना रेल्वे ट्रॅकाचेर प्रोटेस्ट जालो तेन्ना पासून रेव्होल्युशनरी गोवन्स एज अ गोंयकार म्हणून थंय हजर आसले, ते प्रोटेस्टाक उपस्थित आसले. सिमिलरली हो जो प्रोटेस्ट जाला आनी ही जी चळवळ चल्ल्या ते स्ट्रक्चर, इलिगल स्ट्रक्चर डेमोलिश करपाक, तेतूनय आमी भागीदार आसा आनी ह्याय फुडें भागीदार आसतले. थंय जे लोकांच्या प्रोटेस्टाचेर पॉलिटिकल मायलेज घेवपाचो जो प्रयत्न जाला, देवाच्या जमनीचेर
जो पॉलिटिकल मायलेज घेवपाचो प्रयत्न जाला, जो आम आदमी पार्टीन क्लियर कट थंय लोकांचो प्रोटेस्ट, जशें ते एवरी टाइम लोकांचो प्रोटेस्ट हायजॅक करता, तो कोल्ड मुवमेंट जावं नाल्यार आनी कसलो मुवमेंट जावं, सदांच वचून तो प्रोटेस्ट एक दोन मनशांक यूज करून हायजॅक कशें करपाचें रेव्होल्युशन आम आदमी पार्टी कडल्यान शिकपाचें, आनी तेच ह्या आम आदमी पार्टीन हे फावट केल्लें आसा. काल जेन्ना टीसीपीचे हे येयले, रिवोकेशन येयलें, तेन्ना तेंच्यांनी अशें केलें की हे जे कितें घडलां ते तेंकाच लागून घडलां म्हणून, आनी जे लोक इतले दीस थंय बसला, इतले दीस जेंच्यांनी लोकांक एकठांय केला, तेंकां फक्त तेंच्यांनी यूज केल्ले भशेन केला. ते यूज केन्ना जावचें ना, कित्याक ते बऱ्या काळजान थंय बसलेले आहा. तेंकां देवाची ताकद तेंच्या वांगडा आसा, देवाची शक्ती तेंच्या वांगडा आसा, देवाचो आशिर्वाद तेंच्या वांगडा आसा. सो तेंकां कोण तेंच्या एफर्ट्सान, तेंच्या सॅक्रिफायसान कोण यूज करपाक शकना. आयज जर आम आदमी पार्टीचे पळयत थंय वाटेर सगळ्याक बॅनर्स लायिल्ले आसा, एकट्या मनशाक सेलिब्रिटी केल्लो आसा, जो अमित पालेकर आपूण एज अ गोंयकार म्हणून थंय प्रोटेस्टाक बसला म्हणून सांगतालो, गोंयची हेरिटेज वाचोवपाक प्रोटेस्टाक बसला म्हणून सांगतालो, तेतून पार्टी इन्वॉल्व ना म्हणून सांगतालो. होच अमित पालेकर जेन्ना आयटी ऑफ येताली चिंबेल, जेन्ना आख्खो चिंबेलचो गांव, सेंताक्रुजचो गांव, बोंडवल लेक, थंयची हेरिटेज, थंयची बायोडायवर्सिटी सेव्ह करपाक रस्त्यार देंवल्ली, अपोज करताली आयटी ऑफ, तेन्ना हेच अमित पालेकरान फेसबुकाचेर पोस्ट घातलेले की लोक कित्याक अपोज करता काय म्हणून, लोकांक थंय एम्प्लॉयमेंट मेळटलें म्हणून. ह्याच अमित पालेकरान थंय एक ग्रुप केल्लो, त्या ग्रुपाक घेवन, जो रोहन खंवटेचो ग्रुप आसलो, त्या ग्रुपाक घेवन सायटीचेर वचोन थंय वी सपोर्ट आयटी हब म्हणून सांगलेले. जाल्यार आयज खंयच्या तोंडान हो येवन बसता थंय, आपली नौटंकी करता आनी गोंय साल्वार करपाचे गजाली करता. जेचो बिझनस रियल इस्टेट आसा, जो गोंयच्यो जमनी काडून भायल्या लोकांक विकता, जो गोंयच्या जमनींची डिलिंग करता, तो गोंय कसो साल्वार करपाक शकता हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. कालच्यान फेसबुकाचेर एक दोन आर्टिकलां व्हायरल जाता. त्या आर्टिकलान आमचे गोंयकाराचे फेक सेल डीड जावन तेंची प्रॉपर्टी दुसऱ्याच्या नांवार जाल्ले, तेतून अमित पालेकराचें नांव येता. तो कोणी प्रॉपर्टी घेतल्या तो एडवोकेट आसलो म्हणून तेजेर तेणी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. तेणी आनी आम आदमी पार्टीन सांगपाक जाय की तेंचो लिडर जो गोंय वाटोवपाचे गजाली करता, तेणी कितले जमनी अजून मेरेन भायल्या लोकांक विकले, भायल्या लोकांक जमनी विकपाक कन्सल्टन्सी दिले, कितले प्रॉपर्टी तेणी गोंयच्यो गोंयकारा कडल्यान घेवन इन लीगल वे ऑर इलिगल वे, इन वॉट एवर वे, तेणी घेवन भायल्या लोकांक विकले, गोंयच्या जमनीची डिलिंग केली, हे तेणी क्लियर करचे. आनी आम आदमी पार्टीक एक सांगपाक सोदता, तुमी कितली नौटंकी केली, कितलोय तुमी ड्रामा केलो, कितलोय रिलिजन यूज केलो, कितले जाती यूज केले म्हणून गोंयकार पिशे जावपाचे ना. दिल्ली जेन्ना चर्च डेमोलिश जाल्ली तेन्ना तुमी न्हिदलेले, तेन्ना तुमी प्रोटेस्ट करपाक पावूंक ना. ती चर्चूच आसली. वयल्यान तुमकां जशे ऑर्डर येतात, जशे तुमकां बॉस म्हणटात तेन्ना बसतात, उठ म्हणटात तेन्ना उठतात. आतां इलेक्शन लागीं येयला, तुमकां गोंयकारांक पिशे करपाक जाय म्हणून तुमी आतां गोंय साल्वार करपाचे गजाली करता. गोंयांत आयज कितलेशेच जाग्यार इलिगल कन्स्ट्रक्शन चल्लां, कितलेशे हेरिटेज प्लेसींचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन जाला, कितलेशीच आमचे डोंगर, आमची शेतां, आमचे तळी, आमचे झरे काबार जाल्यात. मायग्रंटांनी हे व्हडले व्हडले बिल्डर्स आसा, व्हडले व्हडले सेलिब्रिटीज आसा, तेंच्यांनी जागे करून काबार केला. तेन्ना आम आदमी पार्टी कित्याक उबी आसता? फक्त आतां हांगा रिलिजन मदीं येयला, हांगा फक्त देवाच्या जमनीर येयला म्हणून तुमी हांगा देवाक फोटोवपाक येयल्ल्या भशेन गेला. देवाचे जे लोक आसा, जे लोक थंय बसला, तेंकां तुमी फोटोवपाक येयला. तुमी आयज जे लोकांक फोटोवपाचे जे ट्राय करीत आसा,
तुम्ही जो अटेम्प्ट करता हो केन्ना सक्सेसफुल जावचो ना. ज्या पवित्र भुमीचेर ज्या देवाच्या फुड्यान तुम्ही थंय तुमची नाटकां करता ती केन्ना जावपाची ना. पालेकर एंड असोसिएट्स आनी आम आदमी पार्टी यांच्यानी लोकां फुड्यान मांडचे की तेंचो जो लीडर आसा जो रोखडोच म्हाका दिसता सीएम फेस म्हणून डिक्लेअर जावपाचो अशी न्यूज भितरल्यान येत आसा आनी म्हणून तेका प्रोटेस्टाक बसयल्लो ही न्यूज आसा. जाल्यार तेणी क्लियर कट सांगपाचें की तेणी कितले डोंगर कितली शेतां कितले गोंयचे प्रॉपर्टी सेलिब्रिटीजांक विकला काय म्हणून. लोकांकूय कळोनी कितलो जमनीची डिलिंग जाली, कितलो पयसो जालो, कशी करोडांची संपत्ती जाली हे सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. आयज फक्त नाटकां करून लोकांचे इमोशन जे आसा लोकांचे त्यांच्या कडेन खेळ करून आयज जे आम आदमी पार्टी आपली पॉलिटिक्स करता एक सकयल्या लेवलाची नीच लेवलाची पॉलिटिक्स जी दिल्लीन केजरीवालान केल्ली तीच पॉलिटिक्स आयज गोंयांत करता हे सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा. तुम्ही कितलोय अटेम्प्ट केलो जाल्यार तुमचो अटेम्प्ट सक्सेसफुल जावचो ना. आनी आमी आम आदमी पार्टीक सांगपाक सोदता आमी रावल्या तुम्ही तुमचो सीएम कॅन्डिडेट कोण तो फायनल करपाक. आमकां न्यूज आसा तुम्ही जो भंडारी समाज म्हणटा तो होच जो मनीस जेका तुम्ही आता बसयला जो सांगतालो डेमोलिश सायसर बसतलो म्हणून अजून तो स्ट्रक्चर त्याच जाग्यार उबो आसा. अजून डेमोलिशन ऑर्डर क्लियर कट ना अशें आमकां ते प्रोटेस्ट करता ते लोकांनी आमचे जे गोंयकार भाव भयण आहा तेंच्यांनी क्लियर कट सांगलाय. जाल्यार आयज तो फास्ट कसो सोंपलो, कसो तो फास्ट काबार जालो. ती बिल्डिंग डेमोलिश सायसर तो फास्ट कित्याक कंटिन्यू जावना. आमकां हितून 100% गॅरंटी आहा की हो जो प्रोटेस्ट करपाक लायला तेका बसपाक लायला आनी हे जे सगळे कितें नाटकां चल्ल्या ही सगळी बीजेपीन केला. कित्याक आम आदमी पार्टी बीजेपीची बी टीम म्हणून ऑलरेडी प्रूव जाल्ली आसा आनी तेंका मायलेज दिवपाक तेंचो वोट शेअर वाडोवपाक आनी जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा एंटी बीजेपी जो वोट बँक आसा जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साक घेवपाचो आहा तो वोट बँक खंय तरी स्प्लिट करपाक लागून हे सगळे षडयंत्र चल्ला. आनी तेकाच लागून जो मनीस हेच्या पयली बीजेपी गव्हर्नमेंटाचो डिस्ट्रक्टिव्ह आयटी हब सपोर्ट करतालो त्याच मनशाक ह्या बीजेपीन आनी ह्या केजरीवालान मेळोन तेका हंगर स्ट्रायकाक बसयलो लोकांक फक्त पिश्यान काडपाक. जो मनीस गोंयच्यो जमनी विकता गोंयच्या जमनीची डिलिंग करता तितून आपूण पयसो करता तो मनीस केन्नाच गोंय साल्वार करपाक शकना आनी केन्नाच गोंय साल्वार करपाचो ना. आमी रावला आम आदमी पार्टी केन्ना सीएम फेस डिक्लेअर करता कारण जेन्ना तो डिक्लेअर करतो तेन्ना भरपूर एक्सपोजीस जावपाचे आहा. आमी लोकांक दाखोवन दितले की हेंचे लिडर्स आम आदमी पार्टीचे कशे गोंय विकपाक उठला, कसो तेंची आयडियोलॉजी आनी प्रिन्सिपल गोंय विकपाची आसा आनी कशे ते फक्त गोंय काडून दिल्लीकारांक बॉम्बेकारांक दिल्लीकारांक आनी गुजरातकारांक दिवपाक ते फुडें सरला आनी कशे गोंयकारांक पिश्यान काडपाक ते गोंयान येयला हे सगळे आमी सांगपाचे आहा. आयज आमी एक प्रॉमिस करपाक येयला तुमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पावर्ड बाय जीएसआरपी. आमी आयज एक आमच्या मॅनिफेस्टोतली एक प्रॉमिस तुमच्या फुड्यान दवरता. कित्याक आमकांय भरपूर क्वेश्चन येता की आमचो ह्या इलिगल स्ट्रक्चराचेर कितें स्टँड काय म्हणून. आमी तुमकां सांगपाक सोदता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पावर्ड बाय जीएसआरपी आमचो जो इलेक्शन मॅनिफेस्टो आसतलो 2022 जे आमचे प्रॉमिस आसतली जी आमची गॅरंटी आसतली तितून हे जे इलिगल स्ट्रक्चर आसा ते डेमोलिश करपाचे प्रॉमिस आमी करतले. फाल्यां तेंच्यांनी कोर्टान जर गेले तेंच्यांनी स्टे ऑर्डर हाडले ते हायकोर्टान गेले आमी हायकोर्टान ती चॅलेंज करतले. आमी गोंयांक लागून उबे रावतले एज अ गोवा गव्हर्नमेंट. जर ते सुप्रीम कोर्टान गेल्यार सुप्रीम कोर्टान सुद्दां वचोन ते इलिगल स्ट्रक्चर आहा ते डेमोलिश करपाक एज अ गोवा गव्हर्नमेंट आमी फायट करतले आनी ते जे स्ट्रक्चर आहा ते डेमोलिश केल्या शिवाय आमी रावचे ना हे आमी प्रॉमिस करता तुमकां आनी हे आमी आमच्या मॅनिफेस्टोन पासून घालतले. आनी आमी जे प्रोटेस्ट करता जे गोंयकार आसा तांकां सांगपाक सोदता की आमी तुमच्या वांगडा हेच्याय पयलीं आसले आतांय आसा आनी ह्याय फुडें आसतले. गोंयांत आनी गोंयकारांक जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्साची गरज आसतली तेन्ना आमी आसतले. फक्त आमी मायलेज घेवचे ना कित्याक आमकां मायलेज तुमच्या पुस्ताचेर तुमच्या जिवाचेर तुमच्या सॅक्रिफायसाचेर मायलेज घेवन आमकां आमचे लेवल देंवोवपाचें ना. आमकां असलें घाण राजकारण असली घाण पॉलिटिक्स
आमकां रेव्होल्युशनरी गोंसाक करपाचें ना, आमी केन्ना करूंक ना आनी ह्याय फुडें करचें ना. थँक्यू. कितें क्वेश्चन्स? Okay, Manoj, leaving aside Aam Aadmi Party or anything, in the last 2 days कितें जाला तेन्ना देखून why there was not a single statement from you? या आमचे स्टेटमेंट म्हणल्यार थंयसर जो प्रोटेस्ट चलतालो, फाल्यां आमकां थंयसर एक क्वेश्चन येयलो की प्रोटेस्ट चलता तुमी कित्याक कॉल आउट करूंक ना. आमी जेन्ना जर आमी कॉल आउट केल्लो प्रोटेस्ट नाल्यार आमी कितें थंय हें दिल्लें स्टेटमेंट, कित्याक आमचे भुरगे एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन एज अ गोंयकार म्हणून थंय वचून बसताले. सो आमी ते मुवमेंटाक एज अ कितले तुमी थंय वचून विचारपाक शकता. आमचे भुरगे थंय एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स म्हणून आसले आनी एज अ गोंयकार म्हणून आसले आनी फुडें गोंयकार म्हणून आसतले. सो आमकां तो प्रोटेस्ट जो आसा पळय तो डायल्यूट करपाचो नासलो. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन जर कॉल केल्लो, रेव्होल्युशनरी गोवन्सान कॉल केल्ले ना जाल्यार स्टेटमेंट दिलें, फाल्यां कितें जावपाचें, तो मुवमेंट आमी हायजॅक केल्ल्या भशेन जावपाचें. आनी ज्या लोकांनी तो कॉल आउट केला, जे लोक थंय बसता, जे लोकांनी सॅक्रिफायस दिला, लोकांक युनायट केला, मेहनत केला, फाल्यां तेंची मेहनत खंय तरी आमी मायलेज घेवन आमी ती टेक ओवर केल्ल्या भशेन हें आमकां एक फिलींग आतां गिल्ट फिलींग आहा तें आमकां नाका आसलें. तेका लागून आमी भुरग्यांकूय सांगलेलें तुमी वयता पासून जाल्यार थंय एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन म्हणून वचून फोटो घाल नाका, तुमी थंय मायलेज घेवं नाका, तुमी वचून बसा, तेंच्या वांगडा रावा आनी ह्या फुडें आमी तेंच कंटिन्यू दवरता. पण आता तुम्ही म्हटला की तुमचे गव्हर्नमेंट येयत जाल्यार तुमी ते डेमॉलिश करतले. काँग्रेसूय तेच म्हणटा, आम आदमी पार्टी आपल्याचे प्रॉमिसेस करता. आता कितें करूं शकता तुमी? आता कशें आसा पळय, आता लोकांक ऑलरेडी लोकांच्या प्रेशराचेर खंय तेजेर रिवोकेशन हें आसा, परमिशन रिवोक जाल्लें आसा, फाल्यां डेमोलिशन ऑर्डरूय एक टायम येतली. पूण ते फाल्यां परते स्टे वयतले. फाल्यां गव्हर्नमेंट कितलो चॅलेंज करतलो काय ना, गव्हर्नमेंट कितलो कमिटेड आसतलो ते स्ट्रक्चर उडोवपाक काय ना, तें आमकां पळोवपाक जाय. कित्याक बीजेपीन अजून मेरेन कितलीशी डेमोलिशन ऑर्डर्स आसा पळय ती आडोवन दवरलेली आसा. कितल्याशा इलिगल स्ट्रक्चरांचेर गोंयान डेमोलिशन ऑर्डर्स आसा, फ्रॉम हायकोर्ट आसा, फ्रॉम सुप्रीम कोर्ट आहा, पूण आमचो सरकार ते डेमोलिश करपाक फुडें केन्नाच सरना. सो आमकांय पळोवपाक जाय सरकार करतलो की आतां 2-2.5 म्हयने उरला. 2-2.5 म्हयने रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जेन्ना सरकार आसता तेन्ना आमी प्रॉमिस करता आनी बाकीच्यांचे जे प्रॉमिस केला पळय ते आमी ते प्रॉमिसीस धरिना. कित्याक हेच्याय पयलीं काँग्रेसीन जावं आपान जावं सगळ्यांनी आपले प्रॉमिस दिवन तेंच्यांनी ते प्रॉमिसीस कशे फेल जाल्ले आसा. आम आदमी पार्टीन दिल्ली फेलियर जाल्लो आसा, काँग्रेस आमच्या गोंयान फेलियर जाल्ले आसा आनी बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी आहा जे गोंयान येयला ते गोंयान कशे फेल जाल्ले आहा हे सगळ्या लोकांनी पळयल्ले आसा. सो तेंच्या प्रॉमिसांचेर लोकांक कसोच विश्वास ना आनी गोंयचे जे मातयेचेर, गोंयच्या जमनीचेर गोंयची माती, गोंयचे जमीन आमचे गोंयकारांचे साल्वार करपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स काम करताय. लोक जाणात आमी जे प्रॉमिस दितले आनी आमी जे प्रॉमिस दिता ते पाळले काय ना हे सगळ्या लोकांक खबर आसा. पण आता सद्याक तुमी कितें करतले काय म्हणटा? आमी प्रोटेस्टर जे आसा पळय तेंच्या वांगडा आमी बसतले, आमचे भुरगे कंटिन्युअस थंय बसतले, तेंकां तेंको दितले आनी सरकाराचेर जो प्रेशर हाडपाक जाय तो प्रेशर आमी हाडटले. पूण एक तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता की फाल्यां जर तेंच्यांनी कोर्टान गेले, स्टे ऑर्डर हाडले, ते तशेंच उरतले. फाल्यां आमचो सरकार तेचेर आज इलेक्शन इयर आसा, इलेक्शनाचे 2 म्हयने उरला. सरकार कितें स्टेप घेतलो ना आमकां खबर ना. कित्याक फायनली बीजेपीच्या मनशाचे भितर इन्वॉल्वमेंट आसा आनी वयल्यान सेंट्रल लेवलाचेर इन्वॉल्वमेंट आहा. सो ते कितले मेरेन ते करतले काय ना आमकां खबर ना. आनी आमकां जाय हीच हेरिटेज सायट न्हू, गोंयचे सगळे हेरिटेज सायट. फाल्यां आयज हांगा अटॅक जाला, फाल्यां आनी खंय अटॅक जातलो. एवरी हेरिटेज सायट गोंयची आसा आनी आख्खें गोंय आमचें जे एक्चुअली गोंय जे आमचें हेरिटेज आनी जे होली लँड आसा, ही होली लँड वाचोवपाक लागून आमकां सिस्टमान वचपाक जाय. सो लास्ट हे जे 2 म्हयने उरला त्या सिस्टमान वचपाक लागून आमची मेहनत आसतली, आमचें काम आसतलें. पूण ज्या लोकांक, जे गोंयकारांक थंय बसला तांकां सपोर्ट जाय, तेको जाय, तो आमी 100% सदांच दितले. वन थिंग तुमचे जेन्ना रेव्होल्युशन पयले फाटी स्टार्ट जाले, पंचायती मुवमेंट तुमच्या लोकांनी भुरग्यांनी कितल्यांनीच केलो एज फार एज RTI आनी आयज TCPचो जी ऑर्डर आहा ती पंचायतीक एक्शन घे म्हणून सांगला. सो वेन आय टॉक अबाउट पंचायत, वूड युअर RG गो टू पंचायत एंड डिमांड फॉर दीस एक्शन? येस, आता तेंच्यांनी ऑलरेडी जे पंचायतीन हे घेतलेले आहा तेचेर आमी पंचायतीन वचून आमचे जे कुंभारजुवाची स्पेशली जी कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सीची जी टीम आहा पळय तेंकां धाडून आमी तेंच्या कडल्यान जो तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय ती बेगिनांतल्या बेगीन घे म्हणून आमच्या सायडीनसून आमी डिमांड करतले. आमी पंचायतीक वूड यू गो देयर? आय विल ऑल्सो गो देयर. आमचे भुरगे जमतले, आमी एक लेटर करतले, हांवूय वयतलो. कित्याक एवरी टायम अशें जाला की आमचे भुरगे वता जाल्यार सदांच क्वेश्चन येता की मनोज कित्याक ना. सो हांवूय जर लोकांक जाय जाल्यार हांवूय वचपाक म्हाका एक्चुअली आमी सगळे एकाच प्लॅटफॉर्माचेर आसा. हांव जसो लिडर तसो आमचो एवरी रेव्होल्युशनरी इज अ लिडर. पूण जर म्हाजे प्रेझन्स जाय आय विल बी देयर फॉर शुअर. पॉलिटिकल मायलेज कशी दवरली समज जाल्यार तुमचो मेन सगळ्यांचो जो विरोध करता एम एकूच आसा की स्ट्रक्चर मोडपाक जाय. अशें वेळार सगळे पार्टीन एक जाल्यार तुमकां कितें? आमकां कांय प्रॉब्लम ना, सगळ्या पार्टींनी एक जावचें. पूण एज अ गोंयकार म्हणून एक जावचें. आपले थंय बॅनर घेवन, आपली पब्लिसिटी करून, आपले होर्डिंग्स लावन थंय जाहिरातबाजी करची न्हू, थंय पब्लिसिटी करची न्हू. आनी हो जो
इमोशनल जो लोकांचो मुवमेंट आसा हे इमोशनल मुवमेंट तेंच्यांनी आपल्या पब्लिसिटीक लागून नाल्यार आपल्या इलेक्शनाक लागून नाल्यार मतांक लागून यूज करचो न्हू इतलेंच आमकां दिसता.